नमस्कार. इक्विटॉकाच्या आयच्या भागात तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. इश्टानो, फाटल्या एपिसोडात बायलेच्या आंगात घडपी एका खूब सैमीक प्रक्रिये विशीं हांव तुमच्या कडेन उलयलें, जाका आमी मेन्स्ट्रुएशन म्हणटा. आनी हांवें जशें म्हणिल्लें की वेगवेगळ्या भागांनी ह्या मेन्स्ट्रुएशनाक वेगवेगळीं नांवां आसात. म्हणजे कोण ताका पिरियड्स म्हणटा, कोण ताका मासीक पाळी म्हणटा, कोण ताका कावळो आफुळ्ळो म्हणटा, कोण ताका चम्स म्हणटा, कोण ताका बॉयफ्रेंड म्हणटा, कोण ताका बाटली फुटली म्हणटा, आनी द लिस्ट गोज ऑन. म्हणजे मेन्स्ट्रुएशन किंवा मेन्स्ट्रुअल सायकल हें एक नांव, हें एक सायंटिफीक नांव सोडून बाकीच्याच नांवांनी आमी ताका चड वळखतात. आनी फाटलीं कितलींशींच वर्सां हांव भुरगीं ते जाणट्यां मेरेन ह्या विशयाचेर उलयतां. शाळांनी, कॉलेजींनी, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स अशा वेगवेगळ्या स्तराचेर वचून सेशन्स कंडक्ट करता. आनी म्हजो एकूच प्रयत्न आसता, ऑर रादर म्हजो एक हावेस आसता की हांव जंय जंय वतां थंय खंय तरी हे गैरसमज कमी जावचे, ही मिथ्स कमी जावची, तांच्या कडेन एक संवाद सादपाक मेळचो. आनी हांव जेन्ना तांकां विचारता की मेन्स्ट्रुएशना बद्दल जी मिथ्स आसा, तुमकां कितें खबर आसा, खंयचे गैरसमज खबर आसा, तेन्ना हें लिस्ट चड आनी चड वाडत आसा. म्हणजे हालींच म्हाका याद जाता, हांवें एका शाळेन हें सेशन केलें आनी त्या शाळेंतल्या एका चलयेन, ल्हानशा 10-12 वर्साच्या चलयेन म्हाका सांगलें की जेन्ना पिरियड्स चालू आसा तेन्ना तांच्या घरान तांच्यो बायलो सान्न मानना म्हणून. दीस वॉज समथींग न्यू टू मी. पूण ह्यो गजाली वाडत आसा आनी एका तरेन वायट दिसता की इतलें विज्ञान आमच्या हातान आयज आसून सुद्दां हे गैरसमज कमी जावपाच्या वाट्याचे वाडत आसा. म्हजे खूब इश्ट म्हाका विचारतात की कित्याक तूं हें घेवन बसला आनी विशय ना बायलांचे काय म्हणून. इश्टानो, कांय दीस फाटीं 14 वर्साच्या एका भुरग्यान, एका ल्हान चलयेन जीव दिलो आनी ताचें कारण आशिल्लें मेन्स्ट्रुएशन आनी तिच्या पयल्या पिरियडांतल्यान आयिल्लो स्ट्रेस. आतां पिरियड्स कोणाचो जीव घेवपा मेरेन पावपाक शकता ही गजालूच मान्य करप खूब कठीण. बट हो पिरियड स्ट्रेस किंवा पिरियडा भोंवतणी, मेन्स्ट्रुअल सायकली भोंवतणी आशिल्लो गैरसमज आमच्या ल्हान ल्हान चलयांक ह्या लेवलाचेर पावयता हें सत्य आसा. आनी हें सत्य हांवें कितलेशेच फावटी ल्हान चलयां कडेन किंवा तरणाट्या चलयां कडेन उलयतना अणभवलां. म्हाका याद जाता, फादर आग्नेल कॉलेजीन म्हजें सेशन आशिल्लें आनी सेशन जालें, हांव आनी प्राची प्रभू तें सेशन कंडक्ट करतालीं. सेशन सोंपल्या उपरांत एक चलो आमच्या म्हऱ्यान आयलो, BA करतालो तो चलो, आनी ताणें तो 2 मिनटां आमकां पळयत रावलो आनी तो म्हणपाक लागलो थँक्यू. सो आमी वेलकम, आमकां इसलें टॉक दिला म्हणून थँक्यू. पूण तो म्हणपाक लागलो ना, आपूण थँक्यू तुमकां आयच्या टॉका खातीर म्हणना, आपूण थँक्यू तुमकां इतल्याच खातीर म्हणटा की कितलींशींच वर्सां म्हज्या तकलेन जे गैरसमज आशिल्ले, जे प्रश्न आशिल्ले, त्या प्रश्नांक आयज जाप मेळ्ळी. आनी कितें प्रश्न आशिल्ले ते? तो जेन्ना ल्हान आशिल्लो, एक 7-8 वर्साचो, तेन्ना तो आनी ताजी जी सगळीं कजन्स आसात, बापोल भावणां आसात, ती भायर आंगणांत खेळटालीं आनी चवथीचे दीस आशिल्ले, घरान गणपती आशिल्लो. आनी सडनली तांच्या म्हणजे कजन्सा पैकी एक चली, ताका पोटान दुखता म्हणून ते घरा भितर गेले आनी तो चलो म्हणटा की आपणें आपल्या त्या बापोल भयणीक चवथीच्या फुडल्या 1.5 दीस पळयले सुद्दां ना. ते खंय आशिल्ले, ते कितें करताले, आपणें कितले जाणांक प्रश्न विचारलो पूण आपल्याक कोणेंच कांय सांगलें ना. ताजे उपरांत तो म्हणटा कांय वर्सां नंतर तांच्या घरान एकदां पुजा आशिल्ली आनी सडनली एक 12-12:30च्या अदमासाक तांच्या घरान जितलें कितें रांदिल्लें जेवण तें काडून भायर उडयलें आनी परत सगळें रांदपाक घेतलें. सो तो म्हणटा आपल्याक ह्या प्रश्नांच्यो जापोच मेळनाशिल्ल्यो, आपूण परत परत ह्या प्रश्नांच्यो जापो सोदतालो, कोणा कोणाक विचारतालो, पूण आपल्याक कोण सांगनाशिल्लो. व्हडले जाले तेन्ना आपल्याक ह्यो जापो हळू मेळपाक लागल्यो आनी तो म्हणटा आयज जेन्ना तुमी हें सेशन कंडक्ट केलें तेन्ना आपल्याक रियलायज जालें की ती आपली ल्हानशी जी भयण आशिल्ली, तिका पयले फावट पिरियड्स आयिल्ले म्हणून तिका भितर काळख्या कुडीन दामून दवरिल्ले, ती फुडें चवथीक आपल्याक दिसली ना. आनी पुजेक जें जेवण उडयल्लें ताचें कारण आशिल्लें आपल्या काकीक पिरियड्स आयिल्ले आनी कोण जाणा तशें पिरियड्स आयिल्ल्या कडेनूच तिणें रांदलां आसतलें म्हणून सगळें जेवण भायर उडयलें आनी परत रांदलें. इश्टानो, एक ल्हानशी 7-8 वर्साची चली, जिका पयलेच फावट पिरियड्स येता, जिका एका तरेन आदाराची गरज आसता, समजून घेवपाची गरज आसता, तिका खबरूच ना आपल्या भितर कितें सायंटिफीक हो प्रोसेस, ही प्रक्रिया चल्ल्या, ताका आमी काडटात आनी काळख्या कुडीन दामून उडयतात. एक येदी व्हडली बाय जिणें मोठ्या उमेदीन जेवण रांदलां ते आमी अपवित्र समजून, ते भश्टे समजून काडटात आनी भायर उडयतात आनी मागीर परत सगळें रांदपाक घेतात. कितें ही पिशेपणां?
आमकां जर मेन्स्ट्रुएशन कितें तें खबर आसा, आमकां ताज्या फाटलें सायन्स खबर आसा, आमकां खबर आसा की ही जी अख्खी मानव जात निर्माण जाल्या ती ह्या प्रोसेसांतल्यान, ह्या प्रक्रियेंतल्यान निर्माण जाल्या, जाल्यार सुद्दां आयज मेरेन आमी हे अशे गैरसमज कित्याक पाळून आसात. खूब जाण म्हाका म्हणटात 3 दीस न्ही ते, 3 दीस कित्याक ओगीच बेश्टे कोणा कडेन वाद घालया, बसया कुशीन. बरोबर, 3च दीस, पूण त्या 3 दिसां भितर आमकां बायलांक परत परत प्रत्येक जाण सांगता की तूं खंय तरी कमी, तूं खंय तरी दादल्यां पेक्षा थोडेशें वेगळें, आनी फक्त वेगळें न्ही, तुज्या भितर हे सगळे प्रोसेसीस जाता म्हणून तूं अपवित्र, तूं भश्टी, आनी म्हणून तूं कुशीक बस, आनी म्हणून तूं दादल्यां पेक्षा सदांच उणाकूच उरतली. हें आमकां कित्याक केन्नाच समजना. आनी हें आमकां समजना म्हणून आयज कितल्योश्योच चलयो, कितल्योश्योच 12, 13, 14 वर्साच्यो चलयो पयले फावट पिरियड्स आयल्या उपरांत शाळा सोडटात, किंवा तांचे आवय बापूय तांकां शाळेंतल्यान भायर काडटात. आनी इश्टानो, हें हांव गोंया भायलें न्ही, हांव गोंयचेंय बी उलयतां. ताची कारणां फक्त मीच किंवा टॅबूस आसता अशेंय न्ही, ताची कारणां हींय आसतात की आमच्या स्कुलांनी केन्ना केन्ना योग्य टॉयलेट फॅसिलिटीज आसनात, किंवा पयलेच फावट म्हाका स्कुलान पिरियड्स आयलो जाल्यार हांव कोणा कडेन उलयतलें, ही लज, हो भंय आसता. गोंया भायर आमच्या भारतांतल्या कांय विलेजीसांनी, कांय गांवांनी तर परिस्थिती आनीक बिकट आसा इश्टानो. म्हणजे जेन्ना एखाद्या बायलेक पिरियड्स येता तेन्ना त्या गांवाच्या भायर सेपरेट झोपड्यो, हट्स बांदून बायलांक थंय व्हरून दवरतात आयजूय. म्हणजे तो अनटचेबल्स, अस्पृश्य, कितें हें आमी मानतात आयज मेरेन. आनी हाका लागून, आनी हाकाच लागून परत परत ह्या पिरियड्सा बद्दल, ताज्या भोंवतणी आशिल्ल्या गैरसमजां बद्दल, ताज्या भोंवतणी आशिल्ल्या टॅबुसां बद्दल उलोवपाची गरज आसा, ताज्या अगेन्स्ट लडपाची गरज आसा. कारण इट इज डायरेक्टली लिंक टू द सायकॉलॉजी ऑफ अ ह्युमन बींग, ऑफ अ स्मॉल गर्ल जें निकतेंच खंय तरी व्हड जाता, ताजी सपनां आसात, ताजे हावेस आसात, आनी ते हावेस मारून उडयतनाच आमी ताज्या खंय तरी इमेजी कडेन खेळटात. सो हें ना जावचें म्हणून आमच्या बायलांक आपल्या भितर हें जें घडटा तें नॉर्मल सायंटिफीक प्रोसेस हें कळचें म्हणून, आनी ताका लागून दादल्या पेक्षा ती खंयच कमी न्हय किंवा खंयच वेगळी न्हय. हो जस्ट एक सायंटिफीक डिफरन्स जो बायले मदीं आनी दादल्या मदीं आसा, आनी तिच्या मदीं आशिल्ली ही ताकूच मानव जातीक मुखार व्हरता, हें तिका कळचें म्हणून आमी पिरियड्सा बद्दल उलोवपाक जाय, आनी रायट नॉलेज फुडल्या जनरेशना मेरेन पावोवपाक जाय. हें जेन्ना आमी करतलीं तेन्नाच आमी खंय तरी इक्वल संवादा कडेन, समान संवादा कडेन, इक्वल टॉक्सा कडेन वचपाक शकतलीं. हाचे विशीं आनिकूय उलोवया, आनिकूय वेगवेगळ्या टॉपिक्सां बद्दल उलोवया, आनी इक्वी टॉकाच्या फुडल्या एपिसोडांत मुजरत परत मेळया. थँक्यू.